नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मायमोगा सेवकार गोंयभरच्यो महत्वाच्या खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे या बुलेटिनाक सुरवात करता सविस्तर खबरां पयलीं पळय मुखेल खबरो। माशेलांतलो फास्ट फूड वाल्याक मारबुडे प्रकरणात पोलीस हेड कॉन्स्टेबल निलंबित आनी एकल्या कॉन्स्टेबलाक अटक। निलंबित हेड कॉन्स्टेबला सयत आनी 3 दुबावीत फरार पुलिसांचो सोद सुरू। इन्वेस्ट गोवा 2024 समिटाचे उक्तावण गोंयांत उद्देगां खातीर पोषक वातावरण म्हणटा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत। गोंयच्या IPS आनी IAS अधिकाऱ्यांची जाली बदली। ई वल्लावन आनी अंकिता यादव हे 2 IAS तर रोहित राजपीर सिंग आनी राहुल गुप्ता हे 2 IPS अधिकाऱ्यांची गोंयांत नियुक्ती। पणजे सरकारी पॉलिटेक्निकेच्या भुरग्यांचे आंदोलन कॉलेजीचो वेळ बदलिल्ल्यान भुरगे तिडकले। आंदोलना उपरांत प्रिन्सिपल मेळो भुरग्यांक मागण्यो मान्य करपाचेर खंय दिला उतर। विजयाची गरज ना वेल्यान 2024 फातोर्डा जिखपाच्या भाजपाच्या दाव्याचेर गोवा फॉरवर्डचो पलटवार। आणि प्रताप सिंग राणेंच्या वाढदिसाच्या दबाज्यातली राजकीय विधान सिनियर राणेकडल्यान भविष्यातल्या मुख्यमंत्री पदाचो उल्लेख चर्चांक वतो। स्पेशल रिपोर्ट। आता खबरो विस्तारान। माशेलांत फास्ट फूड वाल्याक बारीक कारणाक लागून मारबोरे करपी 5 जाणांचेर म्हार्दोळ पुलीस स्टेशनात FIR नोंद जाल्या। हेर 5 जाणां मदीं फोंडा पुलीस स्टेशनाचो हेड कॉन्स्टेबल समीर फडते निलंबित, सद्याक तो फरार आसा। NNCचो आनी कॉन्स्टेबल आकाश नावेलकाराक अटक केल्या। मितेश गाड, मोहित गाड आनी एकलो सुप्रेश म्हणटा ताचो सोद चालू आसा। कायद्याचे रक्षकूच जेन्ना भक्षक जाता तेन्ना परिस्थिती हाता भायर वता। तशेंच जालें माशेलांतलो फास्ट फूड पात्रांव विराज माशेलकर म्हणटा ताका 5 जाणांनी बेदम मारहाण केली। नाकार मुठी मारून ताका जाम केलो। हो सगळो प्रकार CCTV कॅमेरात कैद जाला। धक्कोदायक गजाल म्हळ्यार हातूंत मुख्य दुबावीत आसा तो फोंडे पुलीस स्टेशनाचो हेड कॉन्स्टेबल समीर फडते। हे विशींची कागाळ विराज माशेलकारान म्हाड्डोळ पुलीस स्टेशनात दाखल केले उपरांत पुलिसांनी हेड कॉन्स्टेबल समीर फडते, ANCचो कॉन्स्टेबल आकाश नावेलकर, मितेश आनी मोहित गाड तशेंच सुप्रेश म्हणून एकलो अशा 5 जाणांचेर FIR नोंद केली। तातूंतलो ANCचो कॉन्स्टेबल आकाश नावेलकाराक म्हाड्डोळ पुलिसांनी अटक केल्या। निलंबित केल्लो फोंडे पुलीस स्टेशनाचो हेड कॉन्स्टेबल समीर फडते, मितेश आनी मोहित गाड तशेंच सुप्रेश हे सगळे फरार आसात। पुलीस तांचो सोद घेतात। तर पुलीस समीर फडते म्हणून तो लास्ट टाइम सस्पेंडेड आशिल्लो आयज एवढे आयला आनी म्हाका बोला तुवें तुजो आपल्याचो व्हिडिओ मारता तो व्हायरल केला काय बोला हांवें म्हणलें कोणा कडेन आसा तुका कोणाक दाखयला तें म्हाका म्हणलें सांगपाक ताणें म्हाका असो म्हणजे टायमूय दिवना डायरेक्ट ताणें मारपाक स्टार्ट केलें म्हाका आनी 2-3 जाण पुलीस कोण आशिल्ले फाटल्यान तेंच्यांनी असो हात धरून म्हाजे अक्षरशः अशें पडल्या कळ्ळें। आनी बरें जालें म्हाजे कडेन CCTV फुटेज आशिल्ली तितून सगळें कॅप्चर जाल्लें आसा आनी तांकां एक्चुअली खबर नाशिल्ली की CCTV आसा म्हणून म्हाज्या हितून तेका लागून ते तेंच्यांनी चड भितर येवन मारलें म्हाका। तेजे मागीर भितर आयला परत धुकलपा लागलो काय तुका हांवें म्हणलें कितें प्रॉब्लम आसता सांग, पण तो प्रॉब्लम सांगपाक रेडीच नाशिल्लो। म्हाका बोलालो तुका आपूण कितें तें हातांत हांगा दाखयतलो आपूण तुका डायरेक्ट मारून उडयतलो बोलालो। मारून उडयलो सेन्स असो बोलालो प्रत्येक फावटी तो आयतालो। ही 7वी फावट जाली ताजी। कंप्लेंट केले 7 फावटी जाल्ल्यो, फोंड्या दिल्ल्यो, आतां म्हाड्डोळ पुलीस स्टेशनाची 3री फावटी कंप्लेंट दिल्या। फूल असॉल्ट केलो म्हणजे मारला म्हणजे हांगासर स्वेल जाता फूल हे सुजला। भितर हत्यार बीन आसलेले तेंचे कडेन? हत्यार म्हणजे बारीकशी नायफ कायंड ऑफ कितें आशिल्ली। नायफ म्हणजे म्हाका तो आयर्न रॉड कितें आशिल्लो बारीकसो तो हांगासर म्हाका फुल्ल पळय तेंच्यांनी म्हणजे घासला असो पळय तुका म्हणजे ताणें म्हटलेलेंच की तुका कितें तें आपूण मारून उडयता अशें। तो पोटा खातीर कामाक वता आनी हो समीर फडते आसा पळय तो ताका खूब त्रास दिता। अन्याय विशय तो काय तेज्या हातून ना कित्यानूय फक्त तेजी बायल पार्टनरशिपीन आशिल्ली तिका काडल्या म्हणून हो तेजे हें बदलो घेता। म्हाका फाल्यां कितें जालें म्हज्या भुरग्याक कितें जालें जाल्यार एका हांव सोडचें ना समीर फडत्या आनी सगळ्याक हांव हेजे कडेन वतलें PM कडेन वतलें आनी सांगतलें हेका अरेस्ट कर म्हणून। अरेस्ट करून 2 दीस बी अरेस्ट न्ही ताका सामको सस्पेंड करपाचो कामा वयलो। या प्रकरणात घुसपल्ले आसात ते समीर फडते जो फोंडा पुलीस स्टेशनाचो हेड कॉन्स्टेबल जावन आसा, आकाश नावेलकर हो घुवळी वखदा विरोधी म्हणजे ANC पंगडातलो कॉन्स्टेबल, मितेश गाड हो IRB पंगडातलो कॉन्स्टेबल
त्या भायर मोहित गाड हो मितेशाचो भाव पूण तो व्यवसायान टॅक्सी ड्रायव्हर आणि एकटो आसा सुप्रेश ज्याचे आडनाव अजून कळूंक ना. हातूंतल्या आकाश नावेलकाराक हाका पुलिसांनी ट्रेस केला आणि कांय खिणा भितर तो अरेस्ट जावपाचो आसा. समीर फट्टे सयत बाकीचे 4 जाण आसात ते सध्या फरार आसात. तांचेर म्हाड्डोळ पुलिसांनी सेक्शन 143, 147, 452, 504, 324, 506/2 रेड विथ IPC 149 ह्या कलमा खाला गुन्यांव दाखल केला. सध्याक समीर फडते जो फोंडा पोलीस स्टेशनाचो हेड कॉन्स्टेबल आसा ताका तडकाफडकी सेवेंतल्यान निलंबित केला आणि तो तात्पुरतो सध्या फरार आशिल्ल्याची माहिती म्हाड्डोळचे पोलीस निरीक्षक बाब राघोबा कामत हांणी दिल्ली आसा. म्हाड्डोळ पोलीस स्टेशनांतल्यान गोमंतक TV खातीर शेखर नायक. उद्देजकांनी गोंयांत येवचें आनी तांचो वेवसाय हांगा सुरू करचो. उद्देगीक मळार गोंयांत गुंतवणूक करपाक खूब वाव आसा अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. ते इन्व्हेस्ट गोवा 2024 समिटांत मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. ह्या वेळार गोवा IDC रेग्युलेशन बुकाचें विमोचन जालें. We are building the future, the world-class highway, port, airports and digital connectivity to keep you seamlessly connected and your business humming. But our commitment doesn't stop there. We believe in the collaboration, not competition. That's why we are fostering a vibrant ecosystem of innovation and entrepreneurship. We are partnering with the leading academic institutions, incubators and accelerators to cultivate the skilled workforce and nurture new ideas. And beyond the ease of business, we are offering unparalleled quality of life. Goa is not just the beaches and sunshine, it's a cultural tapestry and a thriving community, a heaven of peace and harmony. It is where your work flourishes and your family thrives. To the investors, we extend our open arms and firm handshake. Come to Goa, invest Goa, and grow with Goa. Your success, our success. Your journey is our journey. We are the partners with the progress, committed to your every step. To the entrepreneurs, the Goa is your canvas, your landscape. Let your creativity soar, your venture take flight. We will fuel your dreams with support, mentorship and a platform to reach the world. To the world, look at Goa not just as a tourist destination, but as an economic powerhouse waiting to be unleashed. We are ready to be your gateway to India, your bridge to a billion dreams. The Invest Goa Summit is not just an event, it's a promise. A promise of the vibrant future, a shared prosperity, and Goa that shines not just with the beauty, but with a boundless potential. दोनापावलाचे IT हॅबिटेट सुरू करपाक परत सरकारी पावण्याचेर हालचाली सुरू जाल्यात. उद्देगीक मंत्री माविन गुदिन्होन सोमारा इन्व्हेस्ट गोवा समिटा वेळार एका प्रश्नाक जाप दितना हे विशीं म्हायती दिल्या. प्रदूषण ना करपी उद्देग गोंयांत सुरू करपाक सरकार उद्देशिकांक उर्बा दिता. हातूंत IT तशेंच वखदाच्या कंपनींक सरकार पयले प्राधान्य दिता अशें मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी म्हणलां. IT industry is a environment friendly industry. We are promoting IT in a big way. I know in the past with the past government, even though area was earmarked in Donapaul, as you know, and you perhaps must be knowing history, we don't want to go into that past, that did not take off. Now it is our endeavor to encourage and build up even the IT industry. We believe that non-polluting industry is a very welcome thing. IT is non-polluting. Health sector also, I don't think there is pollution. We want to build up on that and promote even health tourism for the future. It is a collective responsibility. We are all collectively working in that direction. Tourism is concerned, we are giving all the attention to keep Goa clean and green.
and other initiatives in terms of ultimately tourism also is an industry. Anything investment that is made in tourism will be classified, it will come to investment promotion board, we will clear the proposal. गोयच्या IPS आणि IAS अधिकाऱ्यांची बदली. मुख्यमंत्र्यांचे सचिव अजित रॉय हांची मिझोरामात दक्षिण गोय पोलीस अधीक्षक अभिषेक धनिया तसेच उत्तर गोय पोलीस अधीक्षक नितीन वाल्सन आणि IPS असलम खान हांची बदली दिल्लीत. ई वल्लावन आणि अंकित यादव हे 2 नवे IAS तसेच रोहित राजबीर सिंग आणि राहुल गुप्ता हे 2 IPS अधिकाऱ्यांची गोयात नियुक्ती. गोयच्या IPS आणि IAS अधिकाऱ्यांची बदली जाल्ली आसा. मुख्यमंत्र्यांचे सचिव अजित रॉय हांची बदली जी आसा ती मिझोरामात जाल्या. तशेंच उत्तर गोय पोलीस अधीक्षक नितीन वाल्सन आणि दक्षिण गोय पोलीस अधीक्षक अभिषेक धनिया हांची जी बदली आसा ती दिल्लीत जाल्ली आसा. फाटल्या 1.5 वर्सांच्या तांच्या कार्यकाळीत तांणी खुबश्यो साबार गुन्हेगारांचेर कारवाय केल्ली आसा. तशेंच IPS असलम खान जे आसा तांची बदली जी आसा ती दिल्लीत जाल्ली आसा. गोंयांत आतां ई वल्लावन आणि अंकित यादव हे जे आसात ते 2 नवे IAS तशेंच रोहित राजबीर सिंग आणि राहुल गुप्ता हे 2 IPS अधिकाऱ्यांची नियुक्ती जाल्ली आसा. कॅमेरामॅन हर्ष सयत हांव दिप्ती काकोडकर. पणजे सरकारी पॉलिटेक्निकेच्या विद्यार्थ्यांनी वेळामदी बदल केल्ल्यान आंदोलन केलें. कितली पत्रां बरयली तरी प्राचार्य केन्ना पत्रांक रिप्लाय दिना. विद्यार्थ्यांक केन्ना मेळना, कॉलेजींत सुविधा सारक्यो ना म्हणून भुरगे तिडकले. कॉलेजीच्या विद्यार्थ्यां खातीर 2 बशी उपलब्ध करून दिवच्यो अशी भुरग्यांची मागणी. आंदोलना उपरांत दनपारां प्रिन्सिपल भुरग्यांक मेळ्ळो. प्रिन्सिपलान खंय मागण्यो पुराय करपाचें उलयलां म्हणून भुरगे सांगतात. पणजे सरकारी पॉलिटेक्निकेच्या वेळामदी बदल केल्ल्यान विद्यार्थ्यांनी आंदोलन केलें. कॉलेज उसरा सुटल्यार बशीचो त्रास जाता. कॉलेजीची फकत एकूच बस. सांज वेळा वचपाक त्रास जाता. भुरग्यांक वा पालकांक विश्वासात घेनासतना कसो वेळामदी बदल केलो, विद्यार्थ्यांनी प्रश्न उपरासलो. तशेंच पणजे सरकारी पॉलिटेक्निकेत मुळाव्यो सुविधा सारक्यो नात. इमारतीची स्थिती बाबत जाल्या. कितलीं पत्रां बरयलीं पूण एक रिप्लाय ना. प्राचार्य विद्यार्थ्यांक मेळपाक सोदिना. पणजे सरकारी पॉलिटेक्निकेचो वेळ बदलचो न्ही. तशेंच एका बशी जाग्यार 2 बशी उपलब्ध करून दिवच्यो अशी मागणी विद्यार्थ्यांनी केल्ली. सगळं गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निक पणजेच्या येयले हांगा सगळे. हांव GS कॉलेजीचो. सो आमचो मेन इशू आमी जोगास पार्कान चलत येयले हांगा. कित्याक हांगा भुरगे येता, स्टुडंट्स सगळे टिचर भितर व्हरताले भुरग्यांक. एकटें जावपा दिना, युनिट तोडटाले आमची. सो आमचो मेन इशू आहा टायमींग. टायमींग चेंज केला. आनी कॉलेज बस एक आसली, प्रिन्सिपल म्हणटा टायमार पावना म्हणून लेक्चरार. एकूच कॉलेज बस आसली आनी तेवूय बी 30 कॅपेसिटीची. भुरगे कशे टायमार पावतले ते पावपाक शकना. 3 कॉलेज बस दी म्हळ्यार आमकां हें रिप्लायूच करना लेटरांचे. मागीर सेकेंड आसलो टायमींग सगळ्यांचे लेट सुट्टा सवायपाचां. तेन्ना वयतना तेन्ना भुरग्यांक चलत वयचें पडटा. स्पेशली गर्ल्स तांकां चड इशू आसा कॉलेज बसी. हेका खबर आसा हेज्या वांगडा हें जाल्लें आसा. मागीर कॉलेज बसी बस स्टँडार प्रायवेट बसी कोण पयसल्यान येता तांकां एकूच बस आसता वचपाक. ते कशे वयता आनी अंडर एज भुरगे आहा. प्रिन्सिपलान टायमींग चेंज करता म्हणून पेरंट्सांक डिस्कस करून HODींक आमचे सांगोक ना, इन्फॉर्म सुद्दां करना स्टुडंट्सांक. नोटीस बोर्डार सुद्दां मारना अशें दिसता. So once when I was going walking and I was going alone and there were some guys over there who were drinking actually and partying, and I was going walking that time. They literally started teasing me. Now there's no assurance about the safety and all, no? So I think they should take a step regarding that. तांकां त्रास जाता सामके. भुरगे व्हडल्यो बसी जाय 2. एकूच धाकटी बस दवरल्या 30 कॅपेसिटी. ओवरलोड जाल्यार भुरग्यांक प्रॉब्लेम जाता. स्पेशली गर्ल्स चिड्डोन वयता. बॉयज गर्ल्स कशे मिक्स जातले. प्रिन्सिपलय सर तो बिचोले आसा म्हणटा. हांगा इश्यू आसा. बिचोले कसो हें करपाक शकता. इतले भुरगे रावल्या. भुरग्यांचे इश्यू सॉल्व करनासतना प्रिन्सिपल कसो 2 कडेन कसो नाल्या. एक तरी हांगा नाल्या, एक तर थंय आसपा जाय न्ही. आमकां प्रिन्सिपलाक मेळपाक गेले तो नासता. प्रिन्सिपल कितें आसता भुरग्यांचे इश्यू सॉल्व करपा न्ही. प्रिन्सिपलूच ना. आमकां मेळपाक गेलेलो तो ना सांगता. आमी वायस प्रेजिडेंटाक सांगलेलो आमच्या कडेन मिटींग घे म्हणून. तो सांगता आमकां प्रिन्सिपलान सांगलो खंय की मेन पॉयंट्स हाड म्हणून. मेन पॉयंट्स खंयच्यान हाडू आमचे. आमकां इश्यू आतां सांगपाक जाता. लेटर घातले रिप्लाय करना. अजून प्रिन्सिपल ना. सपोर्टूच करना आमकां भुरग्यांक. प्रिन्सिपल उलोवपाकूच सोदिना. प्रिन्सिपल न्यू येयलो. भुरग्यांक सांगो सुद्दां न्यू प्रिन्सिपल. तो चडशे जाणां खबरूच ना कोण प्रिन्सिपल तो. एक मिटींग तर घेवन सांगपाचें आपूण आय एम द न्यू प्रिन्सिपल ऑफ द कॉलेज म्हणून. तेंवूय सांगा. When it comes to washrooms and all, sanitary तेंगे एक मशीन गायलो हा फुटलोलें. तेव्हा जाल्यार कॉइन्स वचून गायलो. तेव्हा सॅनिटरी पॅड्स कांय ना. आतां डिकम्पोज पॅड्स वचून भायर मारपाक डस्टबीन वचून गेल ना. आनी देन टॅप्स तेंगे आख्खे फुटला. एकूच नोट चलता. तेव्हा जर दट्टी उदक येता, सारकें वास मारता. सारकें ब्रावन येता उदक. आनी भितर वॉशरुमा लायट्स नाय. ह्या सगळ्या गजालींचेर लक्ष दिवन एका म्हयन्या भितर विद्यार्थ्यांचो प्रश्न सोडयतलो अशें कॉलेजीच्या प्राचार्यान विद्यार्थ्यांकय सांगलां. तशेंच अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशद हांचोय तेंको विद्यार्थ्यांक मेळ्ळो. आयज आमी हांगासर भुरग्यांक सपोर्ट करपाक हांगासर
प्रिंसिपला कडेन जे डिमांड्स आसा ते डिमांड्स म्हाका हांगासर आयिल्ले. हांगासर आमी सगळ्यान पयलीं सकाळीं पळयता जाल्यार टिचर जे आसा स्टुडंट्सांक घेवन वयताले की तेंच्यांनी हांगासर रावो नाका आनी तांकां सांगताले की तुमकां इंटरनल सेमेस्टर मार्क्स तुमचे आमच्या हातीन आसा किंवा तांकां अशे तरेचे धमके बरे तांकां सांगपाक लागले. सराचें अशें म्हणणें आसलें आनी फूल डिस्कशनाचें अशें म्हणणें जालें की जर कितें स्टुडंट्सांक प्रॉब्लम आसा दे आर रेडी टू टेक अप द इश्यूज आनी दे आर रेडी टू सॉल्व द इश्यूज. तांच्यांनी जी कमिटी केल्लेली आसा त्या कमिटी कडेन अप्रोच करून फुडें वचपाक शकता. सराच्या म्हणण्यानुसार सरान जें अशें सांगलें की प्रपोजल मांडटा. आमी सरा कडेन रिक्वेस्ट केला की बेगींतल्या बेगीन कामां जावपाक जाय आनी जशें सरान आमकां सांगलें की आमकां अश्युरन्स दिल्लें आसा आमी जर हे कामां जावना जाल्यार वी वील अगेन फॉलो अप दीस. कावन्सिलाकूय तेंच्यांनी अश्युरन्स केला की जेन्ना कावन्सिलानूय तेचे फॉलो अप घेवपाक जाय बेगींतल्या बेगीन. आमचो GS आसा हांगासर किंवा बाकीची फूल कावन्सिलाची टीम आसा दे वील फॉलो अप विथ दीस. परत फॉलो अप करून ते बेगींतल्या बेगीन करून घेतले. टायम बीन दिता तुमी प्रिंसिपलाक? टायम म्हणजे आतां जशें तेंच्यांनी म्हटलां की बसी ह्या म्हयन्या म्हटलं ते आतां म्हटलां. सो आमकां अशें म्हणणें आसा की विदीन 1 मंथ हे जे सगळे इश्यू आसा किंवा विदीन 15 to 20 days हे इश्यू सगळे सॉर्ट आउट जावपाक जाय. ट्राय करतलो भुरग्यां खातीर तरी इतलें करपाक सो तो हें ना म्हणपाना इतले भुरगे जमा जाल्या म्हणल्यार तेणी करता म्हणल्यार 1 म्हयने भितर अशें जातलें म्हणून सांगता. गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर वर्षा अश्वेकर. विजय सरदेसायाच्या भाजप प्रवेशाच्या चर्चेवेल्यान भाजप आणि गोवा फॉरवर्डाच्या दुसऱ्या फळीतल्या फुडाऱ्यांमदीं गैर. भाजपाचा गिरिराज पै वेर्णेकाराक गोवा फॉरवर्डाच्या विकास भगत अशी जाप. पळोवया दोगां मदले राजकी फारपेट. सध्याक विजय भाजपात वता म्हणून बरीच चर्चा रंगल्या. हे चर्चेचेर विजयान स्पश्टीकरण दिला ते म्हळ्यार अधिवेशन लागीं पावले काय असल्या चर्चांक वतो येता. मात तातूंत कांयच तथ्य ना. आता ह्याच राजकीय चर्चे वयल्यान भाजपा आनी गोवा फॉरवर्डाच्या दुसऱ्या फळीतल्या फुडाऱ्यांचे गैर वेल्यान 2024 फातोर्डा भाजप मोठ्या मताधिक्यान जिखतलो म्हणून सांगपी गिरिराज पै वेर्णेकाराच्या दाव्याचेर गोवा फॉरवर्डाच्या विकास भगताची ही जाप. आता एक म्हणटा तो विजय सरदेसाय खंय तरी पयस वयता काँग्रेस कडल्यान. तुमकां परत जॉयन जावपाचें अशें कितें वावड्यो चालू आसा कितें म्हणून सोदता तेजेर? म्हाका दिसता फाटीं मुख्यमंत्र्यानूच सांगिल्लें की विजय सरदेसायान जॉयन जावपाचो प्रयत्न हाज्या पयलीं केल्लो पण सध्या ताची गरज ना. तर म्हाका दिसता आमी ताजेरूच सोडपाक जाय. खंय तरी एक फक्त एक पक्ष आशिल्लो इंडिपेंडंट ही आज म्हाका दिसता विजय सरदेसाय स्टेटस आसा. त्यामुळे आमी चड विचार करपाक नाका. आमी जेन्ना 2024 इलेक्शनाक वतले तेन्ना फातोर्डा सुद्दां आमकां व्हडल्या प्रमाणात लीड मेळटली. कारण फातोर्डेचे लोक सुद्दां नरेंद्र मोदीजींक प्रधानमंत्री म्हणून पळोवंक सोदता. हाज्या बद्दल आमकां खात्री आसा. हांवें आतांच एक गिरिराज पै हाचो व्हिडियो पळयलो. तातूंत तो म्हणटा की डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्र्यान म्हणटा तो एकदां सांगलें की विजय सरदेसाय म्हणजे आमचे पार्टीचे अध्यक्ष ओमानिस्त विजय सरदेसाय की भारतीय जनता पक्षाक घेवपाक सोदता पण आमकां ताची कसलीच गरज ना म्हणटा. हांव मातसो फाटल्या पार्श्वभुमीर वता. 2018 डिसेंबर ते 2019 मार्च पर्यंत जवळ 4दां आपले मुख्यमंत्री जाता म्हणून आमच्या अध्यक्षाक विजय सरदेसायाक मेळपाक दिल्ली जावं एक लग्नाक अशें विजयाच्या घरा कडेन कोण येयल्लो आनी पांय पडटाले सगळ्याक खबर आसा. जर गिरिराज पैक जर ते एविडन्स आहे जाल्यार ते हांव एविडन्स धाडटा. कशा रितीन सांगताले आपूण मुख्यमंत्री जाता तुजो आपल्या पार्टीन जाय हें तें. आतां तूं खोलायेन वचना आनी हाका सांगता आमी तुमच्या पार्टेक येवपाक आमकां कसलीच गरज ना. आमी स्वताचें आमचें अस्तित्व आसा. गोंयकार आनी गोंयकारपण नाऱ्याचेर आमी मुखार वतात तेन्ना भारतीय जनता पक्षाक येवपाचो आमचो प्रश्नच येना. एक आनी दुसरें 2012 तूं तें फॉग जें कितें करतालो पळय तें आज खंय गेलें? ज्या लोकांचेर तूं आरोप करतालो मायनिंग स्कॅमाचेर उलयतालो ते मनीस आज खंय आसात? हाजेर तूं एक खोलायेन विचार कर. खंय तरी आपली प्रेजन्स दाखोवपा खातीर खंय तरी आपूण आसा BJPचो म्हणण्यारे पद घेता हें अस्तित्व आपल्याक दाखोवपा खातीर बेश्टें कित्याक उलयनाका. तुजे कडेन कॉन्क्रीट कितें तरी उलोवपाचें आसा जाल्यार उलय. बेश्टोच आरोप करपाक जाय म्हणून आरोप करनाका. तुका हांव स्पश्ट सांगता आमचे इच्छा ना भारतीय जनता पक्षाक येवपाची. आमी लोकांले विशय घेवन आमचो अध्यक्ष येणाऱ्या विधानसभे भितर आपले प्रेजेन्स आपूण कसो लोकां खातीर झगडटा आनी गोंयचे सगळे प्रश्न घेवन मांडपाक आमी सक्षम आसात. परत एकदां सांग तुका आपले प्रेजेन्स दाखोवपा खातीर नाहक आरोप आमचे करनाका. देव बरें. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV.
गोयच्या राजकारणातले भीष्म पितामह म्हणून वळख आशिल्ले सिनियर राणे यांच्या 85व्या वाढदिसाच्या दबाजातली काय राजकीय विधानां चर्चेत आसात. पूत विश्वजितान आपल्या भाषणात केल्लो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचो उल्लेख. ते भायर सिनियर राणे आणि स्वता केल्ले एक विधान हे सगळ्यांचेर राजकीय चर्चा रंगल्या. पळोवया हो स्पेशल रिपोर्ट. प्रतापसिंह राणे हांच्या 85व्या वाढदिसाचो दबाजो आयतारा जालो. ह्या वेळार स्वागताचे भाषण करताना पूत विश्वजित राणे सुवाळ्याक जमिल्ले गर्देविशीं केल्ले विधान आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो केल्लो उल्लेख चर्चेत आसा. आयज साहेब आमदार नसले तरी बी आयज साहेबान जाय तो विकास केल्लो आसा म्हणून आमकां तेजे बरेपण आयज देशाचे प्रधानमंत्री जेन्ना हांव भारतीय जनता पक्षान प्रवेश केलो एकूच शब्द म्हाका सांगले, आपके पिताजी जैसा आपको बनना है. आनी हेच जावन हांव मागीर राजिनामो दिवन हांवें भारतीय जनता पार्टीन प्रवेश केल्लो आसा. आनी तेन्नाच्यान ते सांगता आनी वडील म्हाजे सांगता त्याच दिशेन आमी वचपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. त्या दिशा जेन्ना म्हाजी चालू जाली तेन्ना बाब सदानंद तनावडे आनी आमचे एकदम बरे संबंध आनी आमकां जाय तें मार्गदर्शन करून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आमकां केल्लो आसा. उपरांत भाषण करताना सिनियर राणे हांणी भविष्यातले मुख्यमंत्र्याचो उल्लेखूय चर्चेचो विशय थारला. आता हो फ्युचर मुख्यमंत्री कोण हाचेर चर्चा रंगल्या. का बापायन आपल्याच पुताची महत्वाकांक्षा अप्रत्यक्ष उलोवन दाखयली हे कुवाडे सगळ्यांक पडला. हे गोयची प्रगती आता जे मुख्यमंत्री आणि फुडें जातले ते मुख्यमंत्री तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिवन सगळ्या मंत्रिमंडळाक आणि गोयच्या सगळ्या लोकांक शुभेच्छा दिवन ह्या गोयची प्रगती अख्ख्या जगान फुडें दिसोनी जसो एक भारतातलो हिरो चमकतो हिरो अशें हे गोंय फुडें वचोनी हे ईश्वर चरणी प्रार्थना करून हे 2 शब्द पुरे करता. देव बरें. एकंदर पळयत जाल्यार प्रतापसिंह राणेच्या वाढदिसाचो दबाजो सगळ्याच बाबतींत चर्चेचो थारलो. सुवाळ्याक आयिल्लो लोकांचो जनसागर आनी उपरांत जाल्ली ही राजकीय विधानां निमणे कोंकणीत एक म्हणणी आसा, खरे खंय आपलेच वाटेन माती ओडटा. गोंयचे राजकीय बुदवंत लोकांक आनी सांगपाची गरज ना. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. सोमारा भाजपाची कोर कमिटीची बसका जाली. ह्या बसकेक वेंचणूक प्रभारी आशीष सूद हांची इंट्रोडक्टरी बसका मंत्री आणि आमदार वांगड्या जाली. भाजपान वेगवेगळ्यो कार्यावळी हातात घेवन प्रचाराक सुरवात केल्या. लोकसभा वेंचणुकेच्या तयारेचो नियाळ आशीष सूद हांणी घेतलो. तशेंच लोकसभा वेंचणुकेची तयारी नेटान चालू आसा. अशी 2 सिटां आमी जिखतले असो विश्वास मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलो. मीटिंग पार्टीची रुटीन मीटिंग ओके आमचो आशीष सूद जी जे नवीन इलेक्शन प्रभारी तांकां नेमल्या तांची इंट्रोडक्टरी मिटींग आशिल्ली सो दॅट लोकसभेच्या वेगवेगळ्या विशयाचेर डिस्कशन्स जाले. पार्टीची स्ट्रॅटेजी गांव चलो अभियान आमी सुरवात करता त्या निमित्तान सगळी तयारी जी आसा ही पार्टीन सुरवात करता. सर इलेक्शन इंचार्ज आए थे सर, क्या इम्पोर्टेंट इलेक्शन इंचार्ज हमारे सूद जी जो दिल्ली से यहाँ पे आए हैं उनका स्वागत करने के लिए और इंट्रोडक्टरी मीटिंग उनके साथ में जो थी वो पहले इंट्रोडक्टरी मीटिंग आज हो गई है. निश्चित रूप से हमारे जो गाँव चलो अभियान हम गोवा में स्टार्ट कर रहे हैं. ऑल 1722 बूथ पे हमारे कार्यकर्ता बूथ चलो अभियान पे जाएंगे, बूथ वेरीफाई करेंगे और लोकसभा की जोरों से तैयारी ऑलरेडी हमने स्टार्ट की है. दोनों सीट इस बार हम जीत रहे हैं. दिवचर साखळे मुखेल रस्त्यावयल्या सरवण जंक्शनाचेर उदकाची पायपलायन फुटून उदक भायर व्हांवपाक लागला. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण सरवण गांवांत आशिल्ले जियो मोबायल टावराक 5G कनेक्शन दिवपा खातीर केबल घालपाचें काम सध्या चालू आसा.
केबल घालपाक चर खणटना उदकाची पायपलायन फुटली. सांजे 4 वरांचेर हो प्रकार घडलो. उसरा मेरेन उदक भायर व्हांवतालें. पायपलायन कशी फुटली ते काम करपी मजुरा कडल्यानूच तुमी आयकात. पाइप से निकल रहा है ना? नहीं, लेकिन कैसा हुआ है? ये खड्डा मार रहा था हम लोग, तो एक लोहा का पाइप है, हाँ। वो हम लोग बच गया वो, और पाइप का प्लास्टिक का पाइप का ऊपर लोहा था, पत्थर था, हाँ। तो उसको क्या करना है, उसको तो हटाना. उधर मिट्टी नरम है, हम लोग सोचा उधर अभी कितना टाइम होगा ये पानी बाहर जाता है? आएगा तो तुरंत हम लोग खड्डा करके ज्वाइन कर देगा. ये किधर खड्डा है टावर को? ये टावर के लिए. हाँ 5G हाँ 5G डालने, वो इंटरनेट डालने के लिए, इंटरनेट का केबल डालने का. मंगळारा 6 फेब्रुवारी जावपी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांच्या सभेक कसलीच अडचण जावंक जायना. देखून एसपीची दक्षिण गोंय जिल्हाधिकारी, दक्षिण गोंय येरादारी पुलीस आणि हेर अधिकाऱ्यांनी मडगांवच्या कदंबा बस स्टँडाची पळोवणी केली, अशें भाजपाचे फुडारी नरेंद्र सावयकार आणि दामू नायक हांणी सांगलें. ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत लेगीत हाजीर आशिल्ले. पंतप्रधान मोदीजीच्या सभे खातीर सगळी तयारीचो भाग म्हणून सगळे कडेन इन्स्पेक्शन चालू आसा. त्या दिसा कसलीच अडचण जावची न्ही आणि सगळी सभा व्यवस्थीत पार पडची म्हणून पार्किंगाचें आसतलें किंवा त्याच बरोबर स्टॉल्स खंय आसतली ताजो एक मास्टर प्लॅन तयार जाता आनी व्यवस्थीतपणे सगळी सभा 30 ते 40 हजार लोकांची 50 हजार लोकांची पर्यंत व्यवस्थीतपणे सक्सेसफूल जावची हाजो आमचो प्रयत्न. हांगासर ही जी प्रायम मिनिस्टराची सभा आसा 6 तारखेर तेजी तयारी खातीर म्हणून हांगा इन्स्पेक्शन आशिल्ले दिल्लीच्यानी ऑफिसर्स आयिल्ले आनी हांगा एकूण जागो जो आसा तो ओके जाल्लो आसा आनी आतां ऑलरेडी तेजें काम तुमी पळयतात की चालू जालां. सो 6 तारखेची सभा जी आसा प्रायम मिनिस्टराची ती यशस्वी जावपा खातीर जे कितें प्रयत्न करपाक जाय तसो प्रयत्न आतां चालू आसा आनी डेफिनेटली एक बरी सक्सेसफूल अशी मिटींग ही 6 तारखेर जातली. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता. आनीकूय अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर गोमंतक टीव्हीच्या यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्रायब करात, तशेंच फेसबूक पेजीक फॉलो करात. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.